नमस्कार. पणजी दूरदर्शन केंद्राच्या कोंकणी खबरापत्रांत तुमकां येवकार. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी उत्तर प्रदेशातल्या अयोध्येंत आयज श्री राम जन्मभूमी देवळाच्या शिखराचेर धर्मध्वज उबारलो. हाका लागून देवळाचें बांदकाम पुराय जावन सांस्कृतीक उत्सव आनी राष्ट्रीय एकचाराच्या नव्या अध्यायाची सुरवात जाल्या. ह्या वेळार उलयतना प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हो ध्वज भारतीय संस्कृतायेच्या पुनर्जागरणाचें प्रतिनिधित्व करता अशें सांगलें. जशें श्री रामान कसलोच भेदभाव करिनासतना रामराज्य चलयलें तेच प्रमाण आपलें सरकारूय समाजांतल्या मागास वर्गाच्या लोकांक लेगीत फुडें घेवन तांच्या बऱ्या खातीर वावुरता अशें तांणी सांगलें. ह्या वेळार तांणी नागरिकांक समावेशकता आपणावपाचोय उलो मारलो. केवल एक ध्वजा नहीं, ये भारतीय सभ्यता के पुनर्जागरण का ध्वज है। इसका भगवा रंग, इस पर रचित सूर्यवंश की ख्याति, वर्णित ओम शब्द और अंकित कोविदार वृक्ष राम राज्य की कीर्ति को प्रतिरूपित करता है। ये ध्वज संकल्प है, ये ध्वज सफलता है, ये ध्वज संघर्ष से सृजन की गाथा है, ये ध्वज सदियों से चले आ रहे स्वप्नों का साकार स्वरूप है। ये ध्वज संतों की साधना और समाज की सहभागिता की सार्थक परिणति है। साथियों, आने वाली सदियों और सहस्त्र शताब्दियों तक ये धर्म ध्वज प्रभु राम के आदर्शों और सिद्धांतों का उद्घोष करेगा। देशभर 4 नवे लेबर कोड्स लागू करपाची घोषणा केंद्र सरकारान केल्या. ह्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी खोस उक्तायत हे नवे लेबर कोड्स कामगार वर्गा खातीर खूब फायद्याचे थारतले अशें तांणी सांगलें. गोंय सरकार हे लेबर कोड्स बेगीनूच चालीक लायतले अशेंय तांणी मुखार सांगलें. न्यू वर्क कोड जो सेंट्रल गव्हर्मेंट इंट्रोड्यूस केला पळय सगळ्यात पयली गोंय सरकारच्या वतीन हांव न्यू वर्क कोड हाचें स्वागत करता. इट इज एन युनिफॉर्म वेजीस टू ऑल द स्किल्ड अँड स्किल्डा खातीर एक युनिफॉर्म वेजीस सगळ्या जाणांक लागू जातल्यो. डिजिटल माध्यमांतल्यान तांकां पेमेंट्स लागू जावपाक जाय. आनी थर्ड थिंग आमी जेका म्हणटा देर इज अ नो डिफरन्स बिटवीन इन द जेंडर, सो इक्वल वेजीस जेंडराच्या बाबतींतूय दिवपाक जाय. हाजें भारत सरकारान जो केल्लो ताचे गोंय सरकारूय बी जाता तितके बेगीन इम्प्लिमेंट करतले. ज्या तरेतले आमी पळयता की स्किल्ड अनस्किल्ड वर्कर्स वेगवेगळे कडेन काम करता हांकां एक व्यवस्थीत रित्या पगार, टायमली पगार दिवपाचो जो हें आहा हाजें खरोखरूच हांव म्हणजे सगळ्या वर्करांच्या वतीनूय बी ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांकां धन्यवाद म्हणटा की खंयसरूच कशाच पद्दतीत लेबर एक्सप्लॉयटेशन जें जावपाक जाय पळय न्ही तें जावचें ना आनी खूब मोठ्या प्रमाणात लेबराक हाजो फायदो जातलो. आमच्या गोंयांत अशा पद्दतीचो फायदो दिवपाचो सरकाराचो प्रयत्न आसतलो. तांकां जाता तितको फायदो आमी दितले. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्रीचे महासंचालक संजय आमोणकर हांणी नवे लेबर कोड्स चालीक लागल्या उपरांत आडकून पडिल्ले कितलेशेच कामगार विशीं मुद्दे सुटावे जातले आनी उद्देगांत अदीक सुटसुटीतपणां येतली अशी आस्त तांणी ह्या वेळार उक्तायली. Recently, the government of India has notified the 4 labor codes. This will be replacing the old labor codes which have been in existence, some of them at least for more than 100 years. So the 4 codes which are coming into force will come shortly are Code on the Wages of 2019, then Industrial Relations Code of 2020, Code on Social Security 2020, and Occupational Safety, Health and Working Condition Code 2020. If you see it very closely, these are ease of doing business practices. Actually, these codes, if you see, are 5 years old. Lot of discussions have happened. These were not notified by the government, but last week only these have been notified. This is a major step by the government of India to simplify the labor matters. All the issues which are pending with labour will get sorted out very fast. Matters which were getting blocked due to the reasons of the old codes are now being simplified, and the industry is going to march a much faster rate. So that's what we feel. So it's a good sign that India is moving forward.
साखळेच्या रवींद्र भवनात फिडे चेस वस्तादपण सर्तीच्या फाटभुंयेर एक खासा कार्यावळ आयोजीत केल्ली. मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि फिडेचे अधिकारी तशेंच गोंय खेळा प्राधिकरणाच्या अधिकाऱ्यांनी हातूंत वांटो घेतिल्लो. गोंयच्या समेस्त शाळेच्या विद्यार्थ्यांनी ह्या कार्यावळींत वांटो घेतिल्लो. ह्या वेळार शाळांक बुद्धीबळ किट्स भेटयले. कार्यावळींत उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी फिडे संवसारीक वस्तादपण सारकिल्ल्यो सर्ती गोंयांत आयोजीत जाता हाका लागून तरणाट्यांक बुद्धीबळान आपलो फुडार घडोवपा खातीर उर्बा मेळटली अशें तांणी सांगलें. सायड इव्हेंट जो आमकां हांगा जालो, आमी सगळे जाण लकी आसा सांखळेंतले भुरगे ज्यांच्या खातीर आज हो वर्ल्ड कप फिडे वर्ल्ड कपाचो इव्हेंट हांगासर पळोवपाक मेळ्ळो. तुमच्या मदलो कोण तरी फाल्यां सकाळी इन फ्युचर गोवा चॅम्पियन, नॅशनल चॅम्पियन आणि वर्ल्ड चॅम्पियन जावचो होच इंट्रस्ट आसा आनी ताकाच लागून 23 वर्सांच्या उपरांत फर्स्ट टायम फिडे वर्ल्ड कप हे इंडियेंत जाता आनी तेय बी गोंयांत जाता. आमच्या सगळ्या खातीर हो प्राऊड मुवमेंट आशिल्लो. ही इंटलेक्च्युअल मॅच जाका आमी म्हणटा की ज्या मॅचींतल्यान टॅलंट जो आसा डी गुकेश सारकिले जे देशांतल्यान आमच्या पुराय जगभराक जेंच्यांनी वर्ल्ड चॅम्पियन दिले आणि तेच वर्ल्ड चॅम्पियन अशा पद्दतीन इन फ्युचर जावपाक जाय म्हणून हो फिडे वर्ल्ड कप आमी हांगासर ऑर्गनायज केल्लो. आणि हो दिवचलच्या श्रीदेवी शांतादुर्गा देवळान नवो समार ह्या वर्सुकी उत्सवा निमतान मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी देवळाक भेट दिवन देवीचे दर्शन घेतले. ह्या वेळार राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे, दिवचलचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये, मयेचे आमदार प्रेमेंद्र शेट हेवूय ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. खबराकारांकडे उलयतना मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी नव्या सोमारा निमतान सगळ्या गोंयकारांक परबी भेटयली. तशेंच सरकारान आंखिल्ल्या वेगवेगळ्या कल्याणकारी येवजण्यांक बरे तरेन राबोवपाची तांक दिवची अशी प्रार्थनाय तांणी देवी मुखार केली. काणकोणच्या श्री संस्थान कोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाच्या 550व्या गौरवशाली वर्सपुर्ती निमतान कोंकण रेल्वेन 27 नोव्हेंबर ते 6 डिसेंबर मेरेन काणकोण रेल्वे स्थानकाचेर प्रवाशांच्या सोयी खातीर कांय गाड्यांक 1 मिनटाचो तात्पुरतो थांबो दिवपाचो निर्णय घेतला. हे विशीं कोंकण रेल्वेचे अधिकारी बबन घाटगे हांणी अदीक म्हायती दिल्या. श्री संस्थान गोकर्ण पर्तगाळी जिवोत्तम मठाची 550 वर्सां पूर्ण जाल्या आनी हो एक व्हडलो उत्सव असो सेलेब्रेट करताले गोंयांत. आनी ताका लागून सगळ्या भाविकांक जे मठाक विजीट करतले तांच्या सोयी खातीर आमी थोड्या गाडयांक काणकोणा 1 मिनटाचो स्टॉप दिला, हॉल्ट दिला, जेणे करून पॅसेंजर ते काणकोणा देवून चडूंक शकतले आणि ते मठाक विजीट करू शकतले. तर ह्या स्टॉप दिल्ल्या गाडया भितर 12619, 12620 मत्स्यगंधा एक्सप्रेस, त्यानंतर 16337, 16338 ही एर्नाकुलम ओखा एर्नाकुलम, त्यानंतर 16333, 16334 ही वेरावल त्रिवेंद्रम गाडी. ह्या 3 पेर गाडयांचे आसा ते म्हणजे टोटल 6 गाडयो ह्या गाडयांक स्टॉप दिला. त्या शिवाय रेग्युलर गाडयो ज्यो पॅसेंजर ट्रेन आसा, DMU आसात त्यो थांबतल्यो. तर सगळ्या भाविकांनी जे मठाक विजीट करतले तांच्यांनी ह्या सोयीचो उपयोग करून घेवचो. CBC वतीन इफ्फी कार्यावळ स्थळार देशभरातल्या लोककलाकारांचे पारंपारीक लोकनृत्याचे सादरीकरण जाता. ह्या वेळार तांकां इफ्फीन वांटेकार जाल्ल्या प्रतिनिधींचो उत्स्फूर्त प्रतिसाद मेळटा. आयज लेगीत आसाम, तामिळनाडू आणि हिमाचल प्रदेशातल्या लोककलाकारांनी आपल्या वाठारांतल्या लोकनृत्याचे सादरीकरण करून इफ्फी थळाचेर हजर आशिल्ल्या प्रेक्षकांकडल्यान प्रशंसा मेळयली. ह्या वेळार दूरदर्शनाकडेन उलयतना आपले लोकनृत्य सादर केल्ल्या आसामी कलाकारांनी इफ्फी सारकी माची मेळिल्ले खातीर खोस उक्तायली. यहाँ पे 20 तारीख से अभी परफॉर्मेंस कर रहा हूँ, बिहू परफॉर्मेंस, और 28 तारीख तक हम लोग रहेंगे. अच्छा लगा गोवा में आके, बहुत अच्छा है यहाँ पे. आज सेकंड टाइम आए हूँ, लास्ट टाइम भी आया था हम लोग, अभी दूसरी बार है. बिहू तो वो सामाजिक एक धारा है जिससे बहुत कुछ सीख सकते हैं हम लोग, छोटे से लेके बड़ों तक सब लोग. अच्छा ही लगता है, बहुत सारे चीज़ सीखने को मिलता है. हम लोग 10 लोग आए हैं आसाम से. हम लोग बिहू कर रहे हैं, हड़ताल, सत्रिया, देवध्वनी डांस, 4 आइटम लेके आए हैं. सब कुछ कर रहे हैं यहाँ पे. इतल्यान हे खबरापत्र हांगाच सोंपता. परत मेळुया सांजे 6:30 वरांच्या खबरापत्रांत. नमस्कार.